Psalm chapter 107 verse 14. काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणी तांकां भायर काडली, तांच्यो सांखळी ताणें तुटयल्यो. Leviticus chapter 26 verse 11. हांव तुमचे मदें म्हजो निवास उबारतलो आनी तुमचो तिरस्कार करचो ना. Deuteronomy chapter 6 verse 4 to 6. आयक इस्रायेला, सरेस्पोर एकलो समसो देव, सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान, सगळ्या तुझ्या शक्तीन सरेस्परा तुझ्या देवाचो मोग कर. ही आज हांव तुका फरमायता ती उतरां तुझ्या काळजान कोंसून दवर. Psalm 130. गुंडा येतावन सरेस्परा हांव तुका उलो मारता. सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुझे कान चीत दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वांचोन उरात. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणे, ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता. सरेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. पांत्या काशेन रावतल्या पहारेकारा प्रास चड आत्मो म्हजो सरेस्पराक आशेता. पांत्या काशेन रावतल्या पहारेकारा प्रास चड इस्रायल सरेस्पराचेर विश्वास दवरूं, कित्याक सरेस्परा कडेन आसा काकुळट, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो. सिराक चॅप्टर 2 वर्स 18. आमी सरेस्पराच्या हातान पडोवया, पूण मनशाच्या हातान नाका, कित्याक जितलो तसो प्रताप तितली ताची काकुळट. जोब चॅप्टर 1 वर्स 4 and 5. ताचे पूत एकेका दिसा एकल्याच्या घरा सर्तेर जेवणां दिताले आनी आपल्या तेगा भयणीक आपणा सवेक खावंक आनी पिवंक आपोवणें दिताले. जेवणाची सर्त काबार जातच जोब तांकां आपोवन धाडटलो आनी तांचें शुद्धीकरण करूंक लायतलो. सकाळी फुडें उठोवन तांचे मदले जण एकल्याक एक होम बली तो भेटयतलो. तो म्हणटलो, म्हज्या पुतांनी पाताळ केलां जावयेत आनी ते काळजान देवनिंदा उलयल्या जावयेत. हर एक फावटी जोब अशेंत करतलो. दानियल चॅप्टर 6 वर्स 27 and 28. कित्याक तो जीवन देव ससनाक तो जियेता, ताच्या राज्य सोकिदीस नास संवचो ना आनी ताच्या राजवटकेक अंत आसचो ना. तो निवारता आनी सुटका दिता, सर्गार आनी पृथ्वेर तो कुणा आनी अजापा करता. Psalm chapter 142 verse 7. बंदखडींतलो म्हाका भायर काडान हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. प्रामाणीक मनीस म्हजे भोवती एकठांय जातात, कित्याक तुवें म्हाका तुजी दया माया दाखयल्याय. Ephesians chapter 3 verse 14. ह्या पासत हांव बापा मुजी सरपडोवन मागता. Psalm chapter 34 verse 7. सरेस्पराक भियेतल्यांक तांचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. बारूक चॅप्टर 4 वर्स 21. म्हज्या भुरग्यानो धैर्य घेया, देवाक उलो मारा आनी तो तुमकां जबरदस्तींतली दुस्मानाच्या हातांतली सोडयतलो. Psalm chapter 108 verse 6. तूं मोग करताय तांकां सुटका मेळचे खातीर तुज्या उजव्या हातान आमची चडवण कर आनी आमकां जाप दी. Jeremiah chapter 1 verse 10. हुमटूंक आनी मोडूंक, नास करूंक आनी बिबाडूंक, नव्यान बांदूंक आनी रोवूंक सगळ्या राष्ट्राचेर आनी राज्याचेर आज हांव तुका अधिकार दिता. Acts of Apostles chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारान देवान मनशाक दिल्लें ना. Acts of Apostles chapter 2 verse 21. तेदवा सोमयाचें नांव उलो मारतल्या हर एकल्याक सोडवण लाभतली.